पावसा सांग देवतो मरे सकाळी दोन्ही हांगा आसले आतां एक गेला थंयसर हे सगळे कालचे हे सगळे विकत दवरले ते एक दीस आवाज बंद तुम्ही इतली मंदिराची तुम्ही नाडसं इतली कित्याक म्हाका करपाक रही आतां ते सायडीक उक आहा ती सायड कितली वयर आहा ती पळय मरे तेजी कानार घातलेली आसा आनी तेणें म्हाका पूर्ण विश्वास दिला संजय सांगपाक लागलो की तुजे फाटल्यान आपूण आसा तुमच्या गांवच्या लोकां फाटल्यान आसा जे तुमकां जाय तेच जातले पूण कांय कारणान ते आउट ऑफ स्टेशन आशिल्ले येवपाक पावलो ना पूण आयज सांजचे म्हाका तेणें आपयला सो तेजे नंतर हो रितसर हांव जो विशय आहा तेगे कडेन मांडटलो आनी तेणें आमकां फूल कॉपरेट करता म्हणून सांगला हेजे पयलीं नाना जो सुमित नायक आसलो ऑब्जेक्ट करतालो हेजेर कितें स्टेटमेंट मेळ्ळा पळय ते मनशाचेर म्हाका कांयच उलोवपाक एक्चुअली गरज ना पूण आतां विचार म्हणून सांगता हांव की ओके ते इनिशियल स्टेजी तेणें अशें आवाज केलो की गांव बुडटा हें बुडटा तें बुडटा सगळें केलें आनी आमी तेजे बरोबर रावले गांवचे आख्खे लोक रावले पूण म्हाका ताका विचारपाक जाय जे सर्वे नंबर 26/8 जे प्लॉटाचे तुमी इलिगल एक्सट्रॅक्शन सेंड करताले आनी ते प्लॉटाचेर दवरताले आज हे प्लॉटाचे हो बंधारा येता हे प्लॉटाचेय बॅरेज येता जाल्यार तेजी कितें से आसा हांगसर तेणी कितें ऑब्जेक्ट केलें ना जर सपोज इज वन ऑफ द लिगल एअर ऑफ द प्रॉपर्टी जाल्यार तेणी कितें ऑब्जेक्ट केलें आज WRD त्या प्लॉटाचेर बांदता हें तेजी जी हें आसा तेजी जी ऑथेंटिकिटी आसा किंवा तेजी जी हें आसा म्हणजे कितें प्रामाणीकपणां तें हांगा दिसून येता की हो प्रोजेक्ट तेजी संमतीन जाल्ला म्हणून दुसरी गजाल हांव सांगता की जेन्ना आमी सगळे गांवां भोंवताले हांव आशिल्लो बरोबर आमी हेगे घरा कडेन गेले सिग्नेचर घेवपाक की आमकां बंधारा ह्या पॉयंटाचेर नाका अशें म्हणून जाल्यार हेगे फॅमिलीन एक मेंबरान सायन मारना म्हणजे हो कितें सांगूंक सोदता की आपूण एक सायडीच्यान अशी म्हणा म्हाजे दोळे धापून दूध पिता ताका दिसता की कोणाक दिश्टी पडना म्हणून तशी गो तेगे जाल्ली आसा दुसरी गजाल तो तेगे प्रेस कॉन्फरन्स पळयलें हांवें तो म्हणटा हांगसर इलिगल मायनींग हें चिऱ्याची हें चलता बाकीची गजाल चलता म्हाका एक विचारपाक जाय तूं देवूळ बांदपाक जाय म्हणून देवळां रिपेर करपाक जाय म्हणून एक्सटॉर्शन कोण करताले पयशांचे आज तुमी सगळे ते चिरवालांचे पयशे घेतले आज तुवें ते अकाउंटाक घातले तुवें ते बुकाचे लेजराचेर दाखयले आज हे पयशे खंय आहा जो खूब विशय आहा तेजे भायर हे कितें आसा हेणी इलिगलिटी PhD केल्ली आसा वयर तेंचे कडेन आनी एक केस ऑर्डर जाल्ली आसा DMG कडच्यान जवळ जवळ 32 लाख रुपया तांकां ऑलमोस्ट मोर दॅन दॅट तांकां फायन मारले आसा की इलिगल एक्सट्रॅक्शन जो मेटल स्टोन आहा तेणी सांगचें ना म्हणून हांव तुका रितसर दुसरी प्रेस कॉन्फरन्साक पेपर घेवन दाखयता म्हणजे आयज जे पळय उलयता पळय न्ही आरोप करता पंचायती अशें तशें पळय हांव हे वाठारांत 3 निवडून येयल्लो आसा 12, 17 आनी 22 आनी लोकांचो पूर्ण विश्वास म्हाजे आहा इतकोच विश्वास कित्याक आमी हांगा प्रामाणीकपणान काम करता आनी प्रत्येक वेळा जी आमची लीड आहा 12 जावं 17 जावं 22 प्रत्येक वेळा वाडलेलो आसा कित्याक हे लोकांचो विश्वास आहा आयज तो आनीक विशयाचेर उलयतालो की हांवें हेका PWD NOC दिल्या दिल्या खंयची दिल्या आमचे दुलबा नगर आनी कश्टीमळ एक गांव आसा थंय अजूनय उदक मेळना आमी ते टँकरीन उदक घालता हांवें आमची परचेस प्रॉपर्टी विदाउट एनी कॉम्पेन्सेशन हांवें एक NOC दिल्या कोणाक दिल्या PWD दिल्या आमी WRD दिवना जे करून तांकां थंय उदक मेळचें म्हणून आनी हो अशें हें करून दाखयता की संजय इतकी इलिगलिटी बुडलेला आहा हें बुडलेला हेणें पयलीं आपल्याचें घर पळोवपाचें पयर ITI अंडर हांवें भावाचे गेले हांवें ITI घातले आनी केसी आज हेजे कडेन सावर्डेच पुलीस स्टेशनाचे 9 केसी रजिस्टर आहा
आतां तो म्हणटा हांगसर इलिगलिटी चलता, ड्रग्स चलता, हें चलता, कोण फोडटा? हेगे भाव फोडटा. हेगे पयर फाटीं ताणें फोडल्यान तेगे कोर्टाचेर कॉम्पेन्सेशन हांवें बोरलें एज ए पंच म्हणून तेका रिलीज केलो. तुका जाय न्ही दुसरी प्रेस कॉन्फरन्सांत सगळे पेपर सकट तुमकां एक्सप्लेन करता हे कितकी बुडल्यात हांगा इलिगलिटी भितर आनी लोकांचे आरोप करतात. पण आमचे आनी आमकां तेजेर चड उलोवपा नाशिल्लें. आमकां विशय कितें आसा, आमकां विशय सिंपल आहा की आमकां हे वाठाराक जे पॉयंटाचेर जो बंदारा प्रपोज केला इन द हार्ट ऑफ द लोकॅलिटी हांगा येवन दिसाक 2-2, 4-4 येवन म्हाजे फुड्यान लोक रडटात. कितें करता पंच म्हणून कितें करतात? आनी डिपार्टमेंटान लेटर केलें, सगळें केलें. एक दीस ताणें पंचायती सरपंचाकय केअर करना आनी पंचायतीकय केअर करना. म्हणल्यार डब्ल्यूआरटीन चलयलें कितें? मागीर हांव तांकां सांगूंक सोदता फाल्यां सकाळ हांगसर लॉ एंड ऑर्डर कितें प्रॉब्लेम जालें जाल्यार तेणी गांवच्या लोकांक जबाबदार धरप ना. सरळ सांगता आमकां आमगे सरकाराचेर विश्वास आहा, आमदाराचेर विश्वास आहा, मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास आहा, डब्ल्यूआरटी मिनिस्टराचेर आमकां विश्वास आहा. ते आमकां न्याय दितले, हे अवश्य दितले. कित्याक हांव बीजेपीच्या एक वायस प्रेसिडेंट बुथाचो. त्या भायर आमची जी हांगसर बूथ कमिटी आहा, कंप्लीट बूथ कमिटी जी 100% लोकांनी सायन मारून लेटर केल्लें आसा आमची मंडळ अध्यक्षा की हो जो बंदार आसा आमकां हांगा नाका, ह्या पॉयंटाचेर तर नाका. आमचे कडेन तेणी रितसर प्रेझेंटेशन दाखोवचें, आमचे कडेन गांवच्या लोकां कडेन टॉक करचें आनी तेजे नंतर तेणी डिसिजन दिवचें. नलिनी प्रकाश नाईक. आमच्या घरांत आतां तुमी म्हणटा हें जें तुमी कितें करपाक सुरू केल्या, फाल्यां आमकां कशें रावचें पडटा काय ना. आतां हो आवाज जो जाता तो आमच्यान तो आयकुपाक जायना. मागीर जेन्ना खूब पळय जेन्ना सुरू जातलो तेन्ना आमी कितें करपाचें, कशें रावपाचें? आमी पळय जाणटेलीं आनी आमी आतां वचपा सारकें दुसरे कडेन वचपा सारकें आमचें साधन कांय ना. किती येत ते बीन सांगला तुमकां कोणी? ना तशें कांयच आमकां कांयच सांगूंक ना सर. म्हाका एक तेकोन आसा हांगा, पूण आवाज येता तेन्ना कोण कोण येता तांकां हांवें एकट्याक विचारलें कितें करता काय म्हणल्यार तेणें सांगलें आपूण पूल बांदता म्हणून हांगासर. म्हणून हांवें मागीर दादूक सांगलें कितें करता तें पळय हांगासर म्हणून ताका इल्ले फावटी हांवें इन्स्ट्रक्शन दिलें अशें अशें करता म्हणून. आनी म्हाज्या भाटान वयर पोल घातला, भितरल्यान येवन घातला, पूण आमकां सांगूंक ना कित्याक लागून घातला. इवन ते सर्वे करता तेन्ना आमकां सांगूंक जाय आसलें न्हू तेंच्यांनी. तुम्ही तुमची पंचा बीन मेळ्ळो वचना? मेळ्ळी वचून ताका सांगलें आमी अशें केलां म्हणून, तेणी पळोवया म्हणून सांगलें. आमदाराक कितें सांगपाक सोदता तुमी? आमदाराक आमी आतां कितें करता पळय ते येवन तेणें हांगासर सविस्तर पळोवचें आनी आमकां हांगासून वाचोवचें अशें आमी मागता तेजे कडेन. कित्याक ही 4-5 घरां जी आसा पळय ना ही सायडीची सगळे त्रास जातले. वाडो बंद ते लागना आमकां. पावसाक ही म्हाजी धोड आसा पळय न्हू, तेका हांगा म्हाजे कडेन व्हिडिओ सुद्दां लॅपटॉपाचेर आसा. ते हें आसा थंय येता म्हणजे टॉयलेट आसा, संडास आसा, ते संडासाक ताका उदक येता. दोनी न्हंयच्यानी हांगासर उदक एक लेवलार येता. हय आमी कितें हांगा बांदकाम जाता मागीर ते वयर घरा भितर सरतलें उदक. ते आनी ह्या पावस पडलो म्हणटकीर व्हडले व्हडले जिवण येता. आमच्या एका विचार आसा तिंगाच्यानी सुद्दां मारलेलो आसा. म्हणजे व्हडले म्हणजे सामके हे ते येतकीर आनी उदकाचे ते लोटार वयर सरता, घरान भितर सरता आमच्या. गेल्या वर्सा आमी मारला. हे कितें जाता तें हाजेर चवकशी जावपाक जाय. चवकशी जावपाक जाय आनी कळपाक जाय. आमी आतां हांगासर चालू रावपाची मनशां न्हू. आमी आतां आमच्या सरपंचाच्या विश्वासान आमी ताणें सांग तशें केलें. ताणें सांगलें आमकां तुमी सायन मारा, तुमी आपूण कितें करपा तें आपूण करता. आमी तो करता तें आमी तेजेर आमचो विश्वास येतलो. पूण आतां कितें जाता आमकां पब्लिकेक कळपा जाय न्हू. हें आतां चालू जालां पळय तें रोखडें तरी बंद जावंक जाय. मागीर चड जालें म्हणटकीर मागीर काय कोण बंद करूं शकना. आनी तुमी पळयलें जाय तो बंदारो कळ्ळें कितें जालें तें. हें आमकां बंदारे आमकां कांय खबर ना हें कितें जाता म्हणून तें. कारण ते कोण घरा हांगसर. आनीक ह्या आमदारा फुडें आमी गेले. आमदारान आमकां तेजें कांय हें केलें ना. तेन्ना हांव परत आमदारा कडेन रिक्वेस्ट करता की तेणी येवन ही पळोवणी करची आनी जेव्हा तात्काळ हो बंद करचो हांगसर. सुभाष फळदेसाय साहेब येयलो. आनी सुभाष फळदेसाय पासून येवन गेलो, तेणेय पळयलें हांगसर. तो सकयल पासून गेलो कळटो आनी सगळें पळयलें कळटो. आनी तेणें म्हणपा हो योग्य ना हो कळटो. आनी तेन्ना ह्या आमदारान आमकां हो न्याय दिवचो आनी तेणी प्रत्यक्ष येवन पळोवचें हांगसर. आमी ताका रिक्वेस्ट करता कळटो की तेणी येवन पळोवचें आनी हो तात्काळ हो बंद करून उडोवचो. तुमचे पिढी कितें मुखार डेंजरस आसा? आतां आमगे भुरगीं शिकतात, तांकां रातची न्हीद पडपा ना. ह्या रातची पासून काम चालू जालें. आतां 3 दीस जाले ह्या रातच्यान काम चालू जाता, दीस रात चालू. तूं घरा कडेन न्हिदपा सूख ना. आनी फाल्यां सकाळीं ह्या भुरग्यांक कितें जायत म्हणून आमच्यान सांगपा नजो. आनी फाल्यां सकाळीं हें कितें जालसाक जायत रिस्पॉन्सिबल तो आमदार आसतलो. म्हाजें नांव विजय. हें म्हाजें घर एक 5 मिनटांचें सकयल काम चलता. त्यात कितें म्हणटा तें आमकां खबर ना. आतां एक फोंड मारले कडेन आहा, पूण म्हणटा आतां बंदारा. पूण त्या बंदारा जावन फुडें आमकां कितें त्रास जातले तें आमकां येना.
अजूनही कोणेच आमकां तेजेर हें दिवंक ना एक्सप्लेनेशन दिवंक ना अजूनही. स्थानिक पंच बीन आसा तुमचे बरोबर? हय स्थानीक आमी डेली पंचा वचून मेळत आसा अशें हेजेर कितें हें करा म्हणून तोय आमचें वाटलें आहा. म्हणजे आमी आतां आमदारा कडेन एक मागता की तेणी येवन हांगा पळोवचें आनी आमचेर कितें जाल्यार हें करचें आमकां सेव करचें हितूनच्यान. नाल्यार फुडें आमकां भुरग्यांक हें ना हांगा अभ्यास बी करून रात दीस चालू आसता काम. किती त्रास जाता हेजे? सद्या आवाज येता मशिनरी चालू आसता तेजो आवाज येता रात दिसाचो डेली. आनीक घर सायडीन आसल्यान त्रास जाता? घरा हय आतां हांगा बुडटा बी एरिया. पावसा तर हांगा सारकी उदक येता सगळें अशें हांगा वयर पावता उदक. सो कितें चल्लें तें जालें जाल्यार खंय तरी आनी डेंजर. सामकें डेंजर आहा न्हू ते कितें जाय सांगूं येना आमकां. तांकां तेणे कंडिशनान घेवप आमी बाबा तुगे जमनी कितें आहा आमच्या तुमी येता बे काम करतात बाबा तुगे फातर खंय आसा तें कळोंक जाय न्हू. तेणें हाडलें आमगे 60-70 वर्सां पयलीं आमगे व्हड नंबर नुस्तें धरतालें म्हाका बापायलें हाजेलें. तूं म्हणटा थंय माती फिलींग करता बाबा आमकां सांग तुगे फातर खंय तुगे फातर खंय आनी तुमगे फातर असं जावपा जाय न्हू. तुमी येता बाय फोर्साचें तुमी हें करता म्हणजे कितें. आतां आमगे घर तेकोन आतां हें उदक फिलिंग पावसा उदक वयता खंय आमगे घर बुडटा ही. नांव कितें तुगेलें? विष्णू गोविंद नायक. हय रे वास येत न्हू वास येता. आतां पळय त्यो माडयां गेल्या सावन बस्त करून वास येता. आनी इतली लागीं आतां हांगा पळय ती माती आसा ती माती पळय सामकी आतां हुंवार येतरी तें उदक येता वयर ये पळय आतां. पयलीं वारेला कितलें येतालें उदक हांगा? वयर वयतालें थंय पळय अर्दका वचून पावतालें उदक. आतां हो प्लांट जालो जाल्यार कितें त्रास जातले तुमकां? हे न्हू प्लांट आवाज येता आमच्यान आयकोन न्हू तो.